जें जिवीत ताणें आमकां दिलें तें रुप्यान भांगरान वो दुडवांनी न्हय, ताजे कुडींतल्यान वारुल्ल्या रोगता वरवीं हें आमकां जिवीत फावो जालें. मोगाळ बाबड्यानो, आमी गालेसकारांच्या चिटीचें शिकप करतात आनी जेन्ना आमी ह्या चिटीचें शिकप करतात तेन्ना आमचें ओत्मीक जिवीत वाडूंक लागता. कारण पावलून आपणाच्या कामाचो अनुभव ह्या सुवातेर दाखोळ केल्लो आसा. पावलून कशें काम केलें आनी आयज आमी कशें काम करतात हाची चवकशी आयज जण एकल्यान करूंक जाय. म्हणजे जण एकल्या भावार्थ्यान करूंक जाय. इश्टानो, पावलून केल्ल्या कामाचो वावर आमकां पवित्र पुस्तक बायबल दाखोळ करता. पूण आयज आमी केल्लो वावर कोण दाखयता जायत? आमचो वावर कसो आसा हें आमीच पळोवंक जाय. आमी थोडोसो वावर करतात आनी व्हड बडबड करतात आनी म्हणटात, हांवें इतलो वावर केलो, हांवें तितलो वावर केलो, हांवें इतलें केलें आनी हांवें तितलें केलें. इश्टानो, जर आमी अशें उलयत रावले तर आमचो वावर वो कित्याकूच उपकार ना तसलो जावंक पावतलो. आमी भावार्थी नासून अनभावार्थी जावंक पावतले. म्हणून जें कितें आमी करतात तें लोकांक दाखोवंक करचें न्हय, तर तें आमी दोनयाच्या पासत करतात अशें जावं न्ही. आयज आमचें मागणें उणें जाल्लें आसा. देवाचें उतर वाचप एकदम उणें जाल्लें आसा. बाकीचीं सगळीं आमी कामां करतात, पूण देवाचो वावर करूंक मात आमी फाटीं सरतात. संवसारांत उठावणी येना हाका जबाबदार तूं आनी हांवूच जावन आसा अशें म्हाका दिसता. कारण आमी देवाचो वावर जितलो करूंक जाय आसलो तितलो करूंक ना देखून. मोगाळ बाबड्यानो, मुखावेल्या वाट्यान आतां आमी पळोवया. आंतियोक ही सभा आतां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. ही सभा विदेशांची जावन आसली. म्हणजे तातूंत आसलेले भावार्थी लोक विदेशी आसले. तरी तातूंत कांय जुदेवांतल्यान आयलेले भावार्थी आसले. ह्या सुवातेर घडलेली घडणी पळयली तर त्या काळावेले तांची पद्दत आमी समजून घेवंक जाय. म्हणजे सोबेचें काम त्या काळार कशें चलतालें हें समजून घेवंक जाय. ह्या सोबेत दुनियाच्या जेवणा सारकेंच मोगाचें जेवण आसलें. ह्या संबंदी पावलू कोरिंथकारांचे सोबेक बरेंच कितें तरी बरोवन कळयता. हे भावार्थी लोक दुनियाचें जेवण करचे पयलीं मोगाचें जेवण करताले आनी त्या पासत ते एकठांय जाताले. पूण जेन्ना जुदेव लोकांचें थारण जालें तेन्ना अडचण उत्पन्न जाली. ह्या सभांनी मुर्त्यांक भेटयलेले कांयच न खाणारे जुदेव भावार्थी आसले. विदेशी लोक पयलीं मुर्ती पुजा करणारे जावन आसले. देखून मुर्त्यांक भेटयलेलें मांस खावंक तांकां कांयच न्ही अशें दिसतालें. कारण तांकां पयलींच्यान तशें शिकयल्लें आसलें. तांच्या ह्या कारणाक लागून जुदेवांची मनां दुखवल्लीं आसलीं. ही अडचण सोडोवच्या पासत आंतियोक ह्या सुवातेर आसलेल्या सभेत 2 पंक्ती केल्ल्यो आसल्यो. एक पंगत जुदेव भावार्थ्या पासत आनी दुसरी पंगत विदेशी भावार्थ्या पासत केल्ली आसली. आनी पावलू विदेशांच्या पंगतींत बसलेलो आसलो. जरी तो जुदेव कुळाचो आसलो तरी तो विदेशाच्या पंक्तींत बसून जेवतालो. मोगाळ बाबड्यानो, पावलूचें मत अशें जावन आसलें की तुमी मांस खायात वो खावं नाकात. हातूंत देवाच्या मुखार आसलेल्या तुमच्या कामात कांयच आडखळ जावची ना. जेन्ना पावलू मेळच्या पासत शिमोन पेद्रू आंतियोक ह्या सुवातेचेर आयलो तेन्ना ताचे पासत तो एक नवो अनुभव जावन आसलो. आनी जरी ताजें मन
बदललेलें आसलें तरी ताणें आतां पर्यंत कांयच मेळ्ळें अशें खावंक नासलें. मोगाळ भावंडो, कॉर्नेलिसाच्या घरा वेताना यापो ह्या सुवातेर एका घराच्या दाव्याचेर मागणें करतना पेद्रूक कसलो अनुभव आयलो हाजो तुमकां उगडास आसतलो. ताच्या मुखार सर्ग उक्तो जालो आनी ताच्या मुखार एक पात्र आयलें आनी तातूंत सगळे तरेचें मांस आसलें. तर पळोवया धर्मदूतांचो इतिहास 10वो आविसर 10 ते 15 वळींनी. ताका भूक लागली तेन्ना तो जेवंक सोदतालो, पूण जेवण तयार जाताना ताचेर भार आयलो आनी ताका एक दर्शन दिश्टी पडलें. सर्ग उदको जालो आनी व्हड वोल चारूय कोनशाक धरून स्वर्गावेल्यान देंवताना आमी पळयली. तातूंत संवसारांतल्यो सगळ्यो मोनजाती, जिवाणी आनी मळबावेलीं सुकणीं आमी पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणटालो एक ताळो आमी आयकलो, पेद्रू, उठ, मार आनी खा. पूण पेद्रून जबाब दिलो, ना सायबा, केदींच ना. अपवित्र आनी मेळ्ळें आमी केन्नाच खावंक ना. आनीक एक फावट त्या ताळ्यान म्हाका म्हटलें, देवान नितळ केलां तें अपवित्र म्हणूं नाका. मोगाळ भावंडो, पावलूक मेळोंक येवच्या पयलीं पेद्रू भावार्थी आसलो, तरी तो खावपाचे बाबतींत जुदेवांच्या रिती चाली प्रमाणें करतालो. जेन्ना तो आंतियोक ह्या सुवातेचेर आयलो तेन्ना ताका 2 पंक्ती दिश्टी पडल्यो. तेन्ना कितें जालें ह्या आमी गालिस्करांच्या चिटीन 2ऱ्या आविसुराच्या 11वे आनी 12वे वळीन पळोवया. जेन्ना पेद्रू आंतियोक ह्या सुवातेचेर आयलो तेन्ना ताच्या तोंडार आड गेलो, कारण तो करी तें सारकें नासलें. जाकोबाचे कांय सांगाती येवच्या आदीं तो विदेशां बरी जेवतालो, पूण ते येतोच सुन्नत जाल्ल्या लोकांक भियोन तो फाटीं सरलो. मोगाळ बाबळांनो, ह्या उतरावेल्यान त्या सुवातेर कितें घडलें हें तुमकां समजून आयलेंच आसतलें आनी तुमी तें येवजून पळोवंक जाता. कांय भावार्थी जुदेव लोक ह्या सभेक भेट करूंक आयलेले आसले आनी तांकां पळोवन पेद्रू भियेलो आसुयेत. हे लोक आपणाक पळयताले आपूण विदेशांच्या बाराबर बसून जेवता. आतां ते आपणाक नांवां दवरतले आनी भायर वचून आपणाच्या नांवाची घाण करतले अशें ताका दिसलें आसुयेत, कारण तो रोखडोच विदेशांच्या पंक्तींतलो उठलो आनी जुदेवाच्या पंक्तींत वचून बसलो. आनी वडिलांचें हें वागणें पळोवन हेर जुदेव भावार्थ्यांनी तशेंच केलें आनी तांचे ह्या वागण्या वेल्यान बार्नाबासाचें वागणें बदलून गेलें. मोगाळ भावंडो, पेद्रू कसलेय तरेचो मनीस जावन आसलो हें तर आमकां खबरूच आसलें. तो कितें उलोवच्या पयलीं येवजून पळयनासलो. जें कितें ताका दिसता तशें तो उलयतालो आनी आतांय ताजें वागणें तशेंच जावन आसलें. लोक म्हाका कितें म्हणटले हाजी ताका भिरांत दिसताली. मोगाळ भावंडो, तुमच्या मदल्या जायत्या जाणांचेर असलो प्रसंग आयलो आसतलो. ओन भावार्थीच्या सांगातान आपूण एकलोच भावार्थी आसा आनी हें जर कोणें पळयलें तर बाकीचे भावार्थी कितें म्हणटले हाजी भिरांत तुमकां दिसली आसुंये. आनी कोणें कितें त्या वेळार तुमकां विचारलें तर तुमी पेद्रू सारकी फोटूय मारली आसुंये. मोगाळ भावंडो, भावार्थ्यांनी आपणाक आनी देवाक बरें दिसता तेंच करूंक जाय. संवसाराक भियोन कांयच करचें न्हय, कारण संवसारांत आमकां तारण दिवंक जायना. संवसार आमचें तारण करिना. दोनया जेजू क्रिस्ता वरवींच आमची सुटका जाल्ली आसा.
जें कितें दोनी जेजू क्रिस्ताक बरें दिसता तेंच आमी करूंक जाय. मोगा भावणांनो, आतां आमी मुखार पळोवया. गालेसकारांची 2 13 आनी 14 ओळ. मोगा इश्टानो, पेद्रून केल्लो हो भेदभाव चुकीचो जावन आसलो. हें ताचें वागणें विदेशी लोकांक वायट लेकी सारकें जावन आसलें. ह्या सुवातेर जें स्वतंत्र बावार्थी लोकांक क्रिस्तांव वरवीं फावो जाल्लें आसलें तें पेद्रून नाकारलेलें आसलें. जेरुजालेमांतल्यान आयलोले बावार्थी कायदे सांबाळणारे जावन आसले. ते कुरपे वरवीं बावार्थी जाल्ले आसले. बाकीच्याय बावार्थ्यान आपणा सारकेंच वागचें अशें तांकां दिसतालें. तांच्या वागण्या वेल्यान पावलूक तांचो राग येता. जर पेद्रू खूद जुदेव आसतना विदेशी लोकां सारको वागता तर विदेशी लोकांनी जुदेव लोकां सारकें वागचें अशें ताका कित्याक दिसूंक जाय? जर शिमोन पेद्रू सुमूर्ती प्रमाणे रावून आसलो तर विदेशी बावार्थ्यांनी तशें रावचें न्हय. मोगा बाबणो, बावार्थ्यांच्या वरवींच मनीस नितीवंत जावंक पावता. बावार्थाच्या वरवींच आयज मनशाक नवें जिवीत फावो जाता. मोगा बाबणो, सुमूर्त आमची चूक दाखोवन दिता, पूण शुभ वर्तमाना वरवींच मनशाक थारोन मेळूंक शकता. गालेसकारांची 2 15 आनी 16 ओळ. मोगा इश्टानो, ह्या वळीन कितें आसा तें आतां आमी पळोवया. पयले सुवातेर सुमूर्त म्हणजे कितें तें आमी पळोवंक जाय. सुमूर्त म्हणजे देवान दिल्ले कायदे वो आज्ञा, आनी ह्यो आज्ञा मनशान सांबाळूंक जाय आसल्यो. जेन्ना देवान दिल्ल्यो आज्ञा जो कोण सांबाळटा तो देवाच्या मुखार नितीवंत जावंक पावता अशें जुदेव लोकांक दिसतालें. इतलेंच न्हय तर जण एकल्यान ही सुमूर्त पाळूंक जाय अशें तांकां दिसतालें. सुमूर्त जर सारकी सांबाळली तर देवाच्या मुखार आपूण नितीवंत जावंक शकता अशें तांकां दिसतालें. मनशान फकत जिवंत देवाची भोक्ती करप, साब्बात पाळप, पोजडपण, चोरी, खून ह्यो गजाली करप न्हय. पूण सुमूर्त सांबाळप म्हणजे एक कठीण अशी गजाल जावन आसली. खुद दुनिये जेजून आमकां अशें सांगलेलें आसा की पोजडपण हें मनशान करचेंच न्हय. जर कोण त्या संबंदी चिंतता तर तो पोजडपण करता. आमची नदर आमी पातकाक भेटोवची न्हय. आमच्या मनांत जी येवजण येता तीच येवजण आमकां पातका कडेन व्हरता. फकत दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवींच आयज आमकां थारोन फावो जाल्लें आसा. थारोन दिणारें नांव आनीक ह्या संवसारांत खंयच ना. जेजून तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत जें कितें केलें तें व्हड जावन आसा. मोगा बावळनो, सुमूर्त आमकां केदींच सुटका दिवंक शकना. शुभ वर्तमाना वरवींच आमकां सुटका मेळूंक शकता. स्तोत्रांत अशें बरयल्लें आसा की देवाच्या मुखार कोणूच मनीस नितीवंत जावंक शकना. पूण जुदेवांक दिसतालें की आमी सुमूर्ती वरवीं स्वर्गांत वचूंक शकतात. दुसरी गजाल पावलू सांगता की ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्त आयलो आनी पातका विणे तो संवसारांत आयलो आनी तशे तरेचें जिवीत तो जियेलो. इश्टानो, पातकाचें फारीकपण मरण जावन आसा. पूण देवाचें उतर सांगता, पूण आमचीं पातकां आमी वळखून घेता जाल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतलीं आमकां नितळ करता, कित्याक तो विश्वासी आनी प्रमाणीक. ह्या सुवातेर पावलू पेद्रू सयत अशें दाखोवड करता की आमी क्रिस्ताचेर विस्वास दवरलो. तो हेंच सांगता की सुमूर्ती वरवीं कोणूच नितीवंत जावंक शकना. तुमचो धर्म, तुमचें शिकप,
तुमचें समाजांतलें काम, तुमची जात ह्या वरवीं तुमकां स्वर्ग मेळूंक शकना. मोगा बाबळांनो, जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवींच मनशाचें थारण जावंक शकता. आयज जर तुमचें थारण जाल्लें आसा तर तें क्रिस्ताच्या वरवींच जाल्लें आसा. आमी पातकी आसतनाय क्रिस्तान आमच्या पातकां पसत जीव दिलो. देवान तर मनशाची काकूट आनी दया केली. जर देवान मनशाची काकूट करूंक नासली तर आयज मनीस आपणाच्या पातकांत मरून वेतले आसले. मनशाक सुटका दिणारो कोणूच नासलो. फकत दोन जेजू क्रिस्ता वरवीं मनशाक सुटका मेळूंक शकता. कारण जेजून खूद आपणाचें रोगत मनशाच्या पातका पसत काल्वरीच्या खुर्साचेर वारयलें. 2 चोरां मदें ताका चोर असो केलो आनी ताणें आपणाचो जीव खूद दिलो. कारण तो परत घेवच्याक ताका अधिकार आसलो. आयज जो कोण भावार्थान दुनिया जेजू क्रिस्ताशी येता तांकां थारण फावो जाता. आनी आयज दोनी देव तांकां साणिना. मोगाळ बाबळांनो, समोर्थ आमकां थारण दिवंक शकना. समोर्थी वरवीं आमचीं पातकां आमकां दिश्टी पडटात, पूण आमचीं पातकां बोगसनात. आमचीं पातकां जर बोगसतलीं तर फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं. आयज संवसारांत जायते लोक आसात. ह्या लोकांक अशें दिसता की स्वर्ग फकत आमकां फावो जातलोच. पूण सगळ्यांकूच स्वर्ग फावो जावचो ना अशें देवाचें उतर सांगता. स्वर्ग फकत जांकां फावो जाता तीं फकत देवाचीं भुरगींच जावन आसा. जाणें दुनिया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेतला तेच फकत सर्गीच्या राज्यान भितर सरतले अशें पवित्र पुस्तक बायबल सांगता. इश्टानो, आमचें थारण कशें जावंक शकता असो एक प्रस्न आसा आनी जायते जाण हो प्रस्न विचारता. आतांच हांवें सांगलां, फकत दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवींच आमकां थारण फावो जाता. आयज ह्या संवसारांत तुमी पळयात, आपणाचे चाली रिती प्रमाणे जायते जाण करतात. पूण तांची चाल, तांची रीत हें तांकां शांती दिवंक शकता, सुटका दिवंक शकता ना. मोगाळ भावणांनो, जर आयज आमची पातका पासून सुटका जावंक जाय जाल्यार फकत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्याच रोगताची आमकां गरज आसा. इश्टानो, आमी आमकांच फटोवचें न्हय. आमी तर मूळचेच पातकी जावन आसा. दावीद म्हणटालो, आपणाच्या आवयच्या पोटांत आसतनाच आपूण पातकी. आयज आमचें जिवीत तशेंच आसा. आमच्या जिवितांत कांयच बरेंपण ना. जर आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण आसलें तर दुनिया जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत येवची गरज नासली. त्या काल्वरीच्या खुर्साचेर ताका मरची गरज नासली आनी ताका पुनर्जीवन जावची गरज नासली. दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो. लोजेचें, दुखाचें, त्रासाचें मरण तो मेलो. कोणाक लागून? फकत तुका आनी म्हाका लागून. आमकां सासणीक मरण फावो जावचें न्हय. तो सासणाच्या सासणाक आमी ताज्या थंय आसचे हीच देवाची येवजण जाली. ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत लॉज, दूख, त्रास हें सगळें सोंसलें आनी आयज ताणें आमकां स्वतंत्र केलें. जें जिवीत ताणें आमकां दिलें तें रुप्यान, भांगरान वा दुडवांनी न्हय. ताजे कुडींतल्यान वारोल्ल्या रोगता वरवीं हें आमकां जिवीत फावो जालें. मोगा बाबळांनो, कितलो व्हड ताचो मोग, कितली व्हड ताची काकूट. हीच काकूट आनी दया ताणें तुज्या थंय म्हज्या थंय दाखयली तर आमी ताका कितें दिवंक शकता. आयज आमी व्हड भार घेवन आसात. व्हड दुकान आमी बुडलेले आसात. कितें करचें, खंय वयचें हें आमकां सोजम ना. पूण मोगा बाबळांनो, भियेनाकात. जेजू तुमच्या सांगता आसा. तुमच्यो गरजो तो जाणा.
आमी फकत मागणी करची गरज आसा. आयज जर तुजी कसली मागणी आसत आनी तुजे कसले प्रस्न आसत, आयजूच चीट बरोवन तूं कळोवपाक विसरूं नाका. कार्यावळ सोंपोवच्या आदीं हांव एक तुमकां सांगतां, जेन्ना तुमी म्हाका चीट बरयतात तेन्ना तुमचो पत्तो तुमी म्हाका बरोवन कळोवपाक विसरूं नाका. जायते जाण म्हाका चिटी बरयतात पूण ताजेर तुमचो पत्तो आसना. तेन्ना तुमकां हांव कशी चीट बरोवन कळोवं? हो एक व्हड प्रस्न म्हज्या मुखार उबो रावता. तर मोगाळ बाबणो, सुंदर अक्षरान तुमचो पत्तो तुमी बरयात आनी म्हाका चीट बरयात. तर आतां वेळ काबार जाल्लो आसा. तरी कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.